नमस्कार. आतां तुमी जे सम्रदानांतू सभाघरान जे तुमी पळयत आसा ती तें मडस्थाना सेव आसा. हें जे मडस्थाना सेवेदार आसा ती तांणी देवाक कसो तरी निमगून आनी घेतिल्लें आसता. ते निमगिलेल्या देवाक तांगेले प्रार्थना जे केलेलें आहा तें प्रार्थना तांणी पाविल. मागीर तांणी श्रमदान दिवचें जें आसता तें श्रमदान तांणी दिता. ती जे जेवण केलेलें उश्टा पान आसता, त्या पानार तांणी रोल करून तांणी ते देवाक हें करता, ती अर्पण करता तांकां सेवा सेव. मडस्थाना सेव तांणी आमी स्टार्ट करचे फुडें अनावन्समेंट केलेले टायमार तांणी न्हांव न्हू देवा मुखार प्रार्थना करतात तांणी की तांणी जे जे देवा निमगिला ते सकट जाल्ला म्हण आनी येवन तांणी तांकां मडस्थाना सेवा तांणी दिता ती. हें आमगेलें ट्रेडिशन मस्त वर्सां दाखून चल्लां. आमगेल्या जीएसबी सेवा मंडळा गणेशोत्सवांतू हें एक वेरी युनीक, कित्याक म्हळ्यार देवस्थानां हें सकट जावचें, देवस्थानां सोणू अशी गणेशोत्सव जावचे हांगाची म्हण आमकां भारी लायक दिसता. आमगेले आमकां जे गायडन्स दिला त्या गायडन्सा हिसाबान आमी हें हांगा कार्यक्रम करता ती.